मोपा विमानतळ 1 सप्टेंबरासावन कार्यरत जातलो अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्या। मोपा विमानतळाचे 98% काम पुराय जाला, जाल्यार 15 ते 30 जुलै मेरेन विमानतळाचे सगळे काम पुराय जातले। विमानतळाचेर सध्या टेस्टिंग सर्टिफिकेशनाचे काम सुरू जाला अशी माहिती मुख्यमंत्र्यांनी दिल्या। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हस्तुकी या विमानतळाचे उक्तावण करतले अशें तांणी सांगले। 15 ऑगस्ट 30 ऑगस्ट हाच्यामध्ये केन्ना तरी डेट फायनलाइज डिपेंड्स अपॉन द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर डेट फायनलाइज जाली की इनॉग्रेशन किती % काम झालं आता इट इज ऑलमोस्ट 98% काम जे आसा फक्त तेजे टेस्टिंग आणि हे जे आसा पळय लँडिंग परत फ्लाय हेजे टेस्ट करपाचे जे उरल्या तेचे सर्टिफिकेशन्स हे काम उरला। ह्या दिसांनी इन द मंथ ऑफ जुलै दे विल डू द सर्टिफिकेशन फॉर द लँडिंग आणि टेस्टिंग। ऑफकोर्स ताज्या पयलीं टेस्टिंग आणि लँडिंग सुरवात जातली। फ्लायट लँड जावप आणि फ्लाय जावप हे ताज्याय पयलीं जातले। 1 सप्टेंबरांतल्यान ऑफिशियली एअरपोर्ट सुरू करपाची त्यांची तयारी आसा।